Hello and welcome to GOA365 News Now. I'm Manish Parab and these are the headlines. Despite parental protests, schools reopen under court orders. Mixed emotions and divided voices emerge from school gates. Illegal settlement near Bamboli military camp persists despite High Court order to protect Goa's fragile ecosystem. Despite vocal opposition from several parents, schools have officially reopened. In adherence to the court's directive, most parents have complied, sending their children back to the classrooms. However, the mood remains mixed. Reactions from parents have ranged from reluctant acceptance to continued concern, reflecting the deep divide over the decision. Once it was not there in Goa, we were used to children used to get holidays for 2 months. So now that it has started, slowly that thing will when it will continue, children and parents also will get used to it. Now that it is suddenly started, some parents will feel that they have to adjust, but it is for a little time. And if it is for our betterment of our children, then we should kind of accept it and we shouldn't be opposing it. स्कूल भुरग्यांक चालू केल्यार बरें केलां तेणी म्हाका आमकां तशें कांय प्रॉब्लम ना. लंच टी टायम बेगीन उडोवन तशें कांयच ना. 11:30 सुद्दां जाल्यार चलता. ओके, हें प्रॉब्लम कांय ना. आनी आतां गरमेचे ते मातशें आमी समजून घेवंक जाय न्हू. गव्हर्मेंटान कितें केलां, टिचर सर्स कितें करता, आमच्या भुरग्यां खातीरूच बरें करतात. तितून हेंच ना, आनी हें ना. गरमी बिरमी तसलें हें करून गेल्यार आमच्या भुरग्यांचे फ्युचर हें न्हू. गव्हर्मेंटान सरांनी टिचरींनी सगळ्यांत बरें केलां. आतां तुमी पळयलां हांगा परिस्थिती कितें चल्लेलें आहा म्हणून. सरकाराक हेजें कितें पडलेलें ना, भुरग्यांचो फुडार तो पळोवपाचो ना. आतां हे केन्ना डिसिजन घेवचें आसलें तेन्ना पेरंट्सांक तरी आपोवंक जाय आसलें. पेरंट्साची पयलीं राय घेवंक जाय आसलें की आतां अशें आमी एका म्हयन्याची पयलीं स्कूल चालू करता. आतां तितकें हांकां गोमोंक जाय आसलें की आतां टेम्परेचर जें आहा आतां एट प्रेझेंट 40 डिग्री चलता. 40 डिग्री आमकां व्हडल्यांकूच जायना गाडी घेवन भोंवपाक भायर, आनी कसले कामां जायना भायर ऑफिसान वचत तें जायना. आतां हे भुरगे पळयात तुमी, आतां 11:30 हेंचे स्कूल सुटला, फुडल्यान वचून पळयात ते बशीक रावला वतान, आनी हांगा थोडे पेरंट्साक वेट करता. आतां तुमी म्हाका सांगात, पेरंट्साक ते काम धंदो ना, बस ते 11:30 ऑफिस सोडून आपले काम धंदे सोडून भुरग्यांक व्हरून येतले. आतां हे इतके घाई कितें आसले हे सरकाराक की भुरग्यांची एड्युकेशन चेंज करपाचें आसलें म्हणून. आतां जे भुरगे पास जाला सगळे जाला तांकां जॉब दिवपाक तुमचे कडेन आसा ना. आतां हांकां इतके एक म्हयन्याचे पयलीं हे करून हांकां कितें डिग्री दिवपाची आसा की हांचो फुडार वाडोवपाचो आसा. म्हाजे प्रश्न बस इतके सरकाराक आसा की तुमी केला पळय ते सगळे एकदम रॉंग केला. आता हांकां एनईपी चालू केला, सगळे केला. एनईपी चालू केला आमी केन्ना ऑब्जेक्शन घेवंक नासले तुमचे. आता तुम्ही एक म्हयन्याची पयलीं आता हे 5 वरां 4 वरां तुम्ही भुरग्यांक कितें शिकयतले.
आता हे भुरग्यांचे अजून रिझल्ट येवंक ना. आता कोण प्रमोट जाला कोण ना ते अजून रिझल्टूच ना. आता हे हांकां क्लासीक आपयला आनी सगळे क्लासी येवन क्लासी ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूट जाला की तू 7वीन गेला रे, तू 8वीन गेला रे, तू 9वीन गेला, तू 10वीन गेला, म्हणजे हे ऑलरेडी डिसायड जाला. तुम्ही कितें कायदो काडला पळय ताका जाता तितके बेगीन काबार करात आणि सँक्शन करनाकात, रिबॅक करात, हे केस परत घेयात. ना जाल्यार आमच्या भुरग्याचे फुडार वायट जावपाचो आहा. आणि आता तो सुरवात आहात, बक्षे 2 दीस जाला इस्कॉल चालू जाना. आता डिहायड्रेशन म्हणून तुम्ही जाय जाल्यार हेतून वसात, खंयचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान वसात, क्लिनिकान वसात या हॉस्पिटलान वसात, वचून पळयात भुरग्यांचे सगळे हे आसा. कोणाचा ताव पिडार जाला, कोणाक हे जाला जोर येता म्हणून. हेचे जाता तितके माझे काबार जावंक जाय, हे माझी स्पेशल रिक्वेस्ट आसा. नितीक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर and वैष्णवी सलगांवकर for GOA 365. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. Observing that the fragile ecosystem of Goa ought to be protected, the High Court had recently directed the government to take action against illegal constructions across the state. While the court's directive has prompted some local authorities to begin tackling unlawful developments, there is still much work to be done. One ongoing issue is an illegal settlement located adjacent to the Bamboli military camp, which has reportedly persisted for several years. Despite a formal written complaint submitted by local MLA Viresh Borkar to the district collector back in September 2022, no significant action has been taken. The MLA expressed frustration over the delay and hinted at possible political motives behind the lack of progress, accusing certain factions of indulging in vote bank politics. जी ऑर्डरूय असली, कलेक्टराची ऑर्डरूय असली, त्या ऑर्डरी प्रमाणे खरें म्हटल्यार हें डेमोलिशन जावपाक जाय आसलें, पण अजून पर्यंत हें डेमोलिशन जाल्लें ना. आतां तुमी पळयता सर, आतां रिसंटली हो हायकोर्टाची ऑर्डर येयल्ली आसा आनी हायकोर्टाच्या ऑर्डरीन क्लियर कट सांगला पंचायत राज एक्टा प्रमाणे, कोड ऑफ कॉमन जावं बाकीचे खंयची बाकीची जितली एक्टां लागता तितून क्लियर कट सांगला की अशे इनलिगल एक्टिविटीज जे आसा, इनलिगल स्ट्रक्चर्स जे आसा ते डेमोलिश जावपाक जाय. अजून पर्यंत आतां तुमी पळयता आसतना ऑर्डर येवन ऑलमोस्ट म्हयनो जावन गेलो, अजून पर्यंत ह्या एका कांयच ऑर्डर येयल्ली ना, कांयच डेमोलिशनाचे कांयच येयल्लें ना, इन्स्पेक्शन जाल्लें ना आनी हांगा दिसून येना की हें डेमोलिशनाक आसा, हे बिंदास थंय आसा. पळोवंक शकता जाल्यार तांकां उदक गावला, लायट गावला, हे सगळे पावर सप्लाय गावलो कोणाच्या थ्रू, ह्या सरकाराच्या थ्रू, हो BJP सरकाराच्या थ्रू हांकां सगळें गावला. आनी हायकोर्टान जी बडी मारल्या, ही बडी दाखोवन दिता की हें जितलें आसा तें इनलिगल आसा. आतां रस्तो तुमी पळयता आसतलो, रस्त्याच्या सायडीक आतां थोड्यो पंचायतींनी एक्ट जावपाक सुरवात केल्ली आसा, पूण कुर्का बांबोली विलेज पंचायत हेंच्यांनी अजून पर्यंत कांयच सुरवात करूंक ना. ती अजून पर्यंत सुशेगाद आसा, पण अशी इनलिगलिटीजांक ती प्राधान्य दिता, फुडें व्हरपाक दिता. तुमी पळया की इतलीं घरां जाला तांकां आतां सद्याक ती बिंदास आसा. लोकल्सांक तुमी पळयता आसतना लोकल्सांक हांगा त्रास करता, लोकल्सांक नाका जाल्ली ऑब्जेक्शन्स घालता, पूण व्हडल्या व्हडल्या बिल्डरांक कन्स्ट्रक्शन हाडपाक दिता कुर्का बांबोली पंचायत. पण जे इनलिगल आसा, मायग्रंटांची बस्ती आसा, तेजेर एक्शन घेवपाक मात्तूय फुडें सरना. हांगा तुमी पळयता आसतले ही जी एरिया आसा तितून वोट बँक जाल्ली आसा. हांगा BJPचे वोटर चड आसा जावं काँग्रेसीचे वोटर, म्हटल्यार हे आपणाची वोट बँक राखपाक लागून, वोट बँक पॉलिटिक्स करपाक लागून हे साल्वार करपाक सोद. पळय मिलिटरी अथॉरिटीकूय आमी कॉपी केल्ली, तांकांय सांगलेलें की तुमचे सायडीक हो एक नॅशनल इन्स्टिट्यूट आसा, नॅशनल सेव्ह करपाक लागून हे आसा. पण आयज दिसून येता की मिलिटरीन लेटर करून पासून हेजेर एक्शन घेना. BJP सरकार जो आसा हो तांकां टोटल सपोर्ट करता हें दिसता. कित्याक समज सपोर्ट करनासलें जाल्यार हें येन्ना म्हटल्यार डेमोलिशन जावपाक जाय. साधी घरां दिसतली ती साधी घरां ना, भितर टायल्स आहा, पॉश आहा, तांकां टाकी बसयला स्पेशल, सगळ्यांच्या घराचे टाटा स्कायचे हे आसा, AC आसा. सो अशें ना की तेंचे ते गरीब लोक नाल्यार ते अशे 20 पॉयंटाचे अंडर तांकां दिल्ले होमलेस घर तशें कांय ना. ते हे सगळी बस्ती आसा, वोट बँक जालेले आसता. पयलींचे MLAs आनी जर काँग्रेस ना BJP तांकां सपोर्ट केल्ले आसा. एकूच आमदार, एकूच पार्टी झगडटा हे इलिगलिटीज अगेन्स्ट जे आसा ते रेव्होल्युशनरी गोंस पार्टी, आनी आमच्या आमदारान पयलींसून केल्ले आसा. आतांय आमी डायरेक्शन जे आसा, सेक्रेटरी जर हो करना, एज पर हायकोर्ट डायरेक्शन सेक्रेटरी करना, तर तेगेर कितें जर विजिलन्सान वचपाचें आहा, एंटी करप्शन ब्युरोन वचपाचें आसा ना कितें करपाचें आसा तेवूय आमी करतले. 4 विकान तुका सुमोटो कोर्टान तुका डायरेक्शन दिला, तुका फूल ऑथॉरिटी दिला अंडर सेक्शन 66, मागीर 113च्या अंडर तुका पावर्स आहा सगळे अंडर. आनी खंयचो सरपंच जर तुका
सपोर्ट करता इलिगल टॅक्स सरपंच जर तुका मोडपाक दिना जाल्यार तुवें तेज्या अंगेज रिपोर्ट दिवपाक जाय अंडर सेक्शन 113 ते जर तुका कळना जाल्यार तुका आमी हेल्प करता मागीर तेका जर सेक्रेटरी जर डेप्युटी सरपंच नाल्यार सरपंच नाल्यार वाड्याचो पंच कोण सपोर्ट करता जाल्यार तेज्या अगेन्स्ट तुवें रिपोर्ट दिवं आनी तेका डिस्क्वॉलिफाय करूंक जाय अशें डायरेक्शन दिल्लें आसा तरी पूण हो सेक्रेटरी कांयच करिना आमकां अजाप दिसता आनी दुसरें आतां फाल्यां जर डेमोलिशन नोटीस काडली नॉर्मल प्रोसिजर कितें आसता की ते मागीर स्टे ऑर्डरी पळयता डीओपीन तेका एक्स पार्टी स्टे म्हणटा तेगेरूय कोर्टान डायरेक्शन दिला की तुमी तशें स्टे बीन कांय दिवपाचें ना डायरेक्टली डेमोलिशन स्क्वॉड प्रोवायड करपाचें आनी डेमोलिश करपाचें अशें आमी पळयलां. Vincent Rosario, Manish Parab and Muzaif Sheikh for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And lastly, for the weather forecast, a well-marked low-pressure area in the Bay of Bengal is gaining strength, and although it may not directly impact Goa, weather conditions in the state are already showing signs of instability. Let's get into the details. A low-pressure area over the southwest Bay of Bengal has intensified into a well-marked system, moving north-northwestward, and is expected to gradually weaken over the next 48 hours. While its direct impact is expected to be limited to the central bay, associated cyclonic circulations are influencing weather patterns across western India. Back in Goa, light thunder showers were recorded at isolated locations. Very light rain was seen in Panjim, Mormugao, Sakli and Dabolim. The highest temperature, 34.3 degrees Celsius, was recorded in Panjim, a degree above normal. Minimum temperatures hovered around 24 to 26 degrees Celsius across the state. While the rains were mild, hot and humid conditions are expected to persist, especially in isolated pockets across both North and South Goa for the next 48 hours. The forecast warns of elevated discomfort levels and possible health impacts due to heat stress. However, it's not just the heat. Thunderstorms are expected to make a comeback later in the week, with localized lightning, waterlogging, traffic congestion, and even short-term power outages likely in some areas. Low pressure area develops over Bay of Bengal. No major impact of low pressure over Goa. Goa to see mix of rain and heat. Mild rains, hot and humid conditions to persist. Maximum minimum temperatures for Wednesday 35 degrees Celsius and 26 degrees Celsius respectively. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.